नमस्कार. गोंय म्हटलें की तुमकां कितें याद जाता? पार्टी, कॅसिनो, नायट लायफ, ड्रिंक्स? ना बा, ह्या सगळ्याच्या पलीकडे एक वेगळें गोंय आसा. ही परशुराम भूमी आनी तिचें वातावरण खूब सुंदर. हांगा पार्टी म्हटल्यार फेस्त, जात्रा आनी चवथीक घुमट आरती. तर आयज आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता आमचें खरें गोंय. जे आयच्या टायमार खंय ना खंय तरी शेणलेलें आसा. जें गोंय तें आमकां आमच्या आज्या पणज्यांनी सजोवन दवरलेलें आसा. तें गोंय फक्त खरें गोंय आनी फक्त तें आमचें गोंय. चलात तर पळोवया आमचें गोंय आतां. वा, मस्त झाला चाय. पाव आणि चाय या दोघांची जोडी भारी मस्त ना रे काका? ना रे, ना ना. किती लागेल बाबा? काकणा म्हणून ऐकला तुवें? ती काकणा काचेची कशी म्हणून खावपाची? अरे काचेची काकणा न्हू रे शाण्या. आता जसं पाव आसा, उणें आसा, पोळी आसा, तशी एक काकणा म्हणून मेळटाली गोल. ती चावेन बुडोवन खावपाची मजा वेगळी. तेका आयकूना आसतलें तुवें काकणा म्हणजे कितें ती? काकणा कशें आयकतलें? आतां काकणा येवपाचीच बंद जाली. तुमी आतां सगळ्या भुरग्यांक बिस्किटी जाय चाय वांगडा खावपाक. माझी बिस्कीट. मारी बिस्कीट जाय, ब्रेड जाय. तुमी आतां असले काकणा बिकणा खायना म्हणून बंद केली बेकरीनी. हय, काकणा. तुम्ही काकणा पळयला आसतली, बट तुमच्या भुरग्यांनी केन्ना पळोवना आसतली. सकाळी जेन्ना पोदेर येतालो तेन्ना तेज्या फाटल्यान उणें, पाव हेज्याकून चड काकणां आसतालीं. जाणटे लोक, इवन नेण्टे, इवन तेन्नाची भुरगीं सुद्दां पाव पोळयांकून चड काकणां प्रिफर करतालीं खावपाक. बेकरीनी सुद्दां आतां काकणां करिना. तेंच्यांनी आतां काकणां करपाचें सुद्दां बंद केलां. हें तुमकां खबर आसतलें हेजें कारण. आनी हें आमकां आतां परत करपाक जाय जाल्यार तें कशें करप
हे सुद्धा तुमकां जाणून येवपाक जाय. गोंयांत फॉरेनर येवपाक लागून लोक फुल गोंय बऱ्या लायटींनी सजयता. पूण तुमकां खबर आसा गोंयच्या खऱ्या लायटींचो उजवाड कितें तो? गोंयच्या खऱ्या लायटींचो उजवाड म्हटल्यार दिवजां. ही आमची जीवन ही चांगली प्रथा खूप वर्षांपूर्वी टाळून टाकली आमची प्रथा गाया साजरा करतात जसे की दसरा गोवाचा करतात. आमची ही आताची पहिले आमच्या गावात काही आधी प्रथा सुरू करते. लोक नुस्तें अजून खाता पूण आता लोकांक नुस्त्याची ती उमेद ना, आवड ना. लोकांक रेडीमेड नुस्तें जाय, फॅक्ट्रीतले किंवा उजरायल्ले नुस्तें मार्केटान गावता ते. गरोवपाक आता फुडली भुरगीं वयतली अशें म्हाका दिसना. हेच आमचें गोंयकारपण. गरोवपाक कोणच ना. हेच चुकता आजकालच्या गोंयकारांचे. गरोवपाची परंपरा आता कमी जायत गेल्या. पहिली असली पण आता ना. आता फक्त फास्ट फूड म्हटल्यार कितें? बर्गर, पिझ्झा, चिकन आणि हे आता नुस्त्यांक कोणीच विचारिना. कित्याक लागा? काय कितें आसले ह्या आजच्या पिढीचे देवाक खबर. पहिले नुस्त्यांक सामकेच पिशे जाताले हे गोंयकार, पण आता ना. ते आतले हेंचे देवाक खबर. हो एकूच प्रश्न हा, हो आमच्या मुखार आसा. पण म्हाका आशा आसा की हे गरोवपाची जी परंपरा आसा पळय ती एक दीस तरी बरे उमेदीन सुरुवात करतले आमी, हेची एक आशा आसा. धन्यवाद.
आयजच्या काळाच्या लोकांक अशें दिसता की गोंयचो खरो डान्स म्हणजेच पार्टी करप, मात तशें ना. गोंयचो खरो नाच म्हणजेच फुगडी आनी देखणी. फुगडी तरी आयच्या काळात सगळीच लोक घालता, मात देखणी ही गोंयच्या हृदयात बसून गेल्ली आहा. देखणी ही असो डान्स जी बायलां आपल्या हातींत पणटी घेवन नाचता, तीच आमची खरी देखणी. जे कितें तुमी आयज पळयलें ती आमची गोंयची कला आनी संस्कृती. ही आमची गोंयची कला आनी संस्कृती आयच्या टायमार खंय ना खंय तरी शेणलेली आसा. आनी हेजो मेन कारण म्हटल्यार आमची गोंयची तरणाटी भुरगीं. ही आमची गोंयची तरणाटी भुरगीं खंयच्याच गोंयच्या कलेन भाग घेवपाक सोदिना. हांव नकळो कित्याक ते, बट आमी तांकां भाग घेवपाक प्रोत्साहीत करपाक जाय. आनी अशेच भशेन आमी आमची गोंयची परंपरा आनी संस्कृती जागरूक दवरपाक शकतले. तशेंच ही आमची गोंयची भुरगीं तरणाटी ती तेंचे खावण जेवपूय सुद्दां खूब बदललेलें आसा. सगळ्यांक भायलें जाय पूण घरांतलें कोणाक ना. आनी अशे तरेन आमी तुमकां दाखयलां की ह्या फिल्मांतल्यान आमी आमचे गोंयची जी परंपरा आसा ती कशी दवरपाक शकतले. धन्यवाद. बुद्धिघाट